हरिओम. आशा किंवा डिझायर किंवा होप, उमेद हाजेर दोन परस्पर विरोधी अशीं सुभाशितां आसात. एक म्हणटा आशा दुःखस्य कारणम. आतां खंयची आशा दुख्ख दिता? जी आशा आमी बाळगितात, जी केन्नाच कितलेय आमी कश्ट घेतले, कितलेय त्रास काडले, तरी पूण तें आमच्यांनी पूर्ण करपाक आमच्यांनी जावचें ना किंवा ती वस्त आमकां केन्नाच मेळपाक शक्य ना. अशी जेन्ना आमी आशा दवरतात तेन्ना आमकां फक्त दुख्ख भोगता, खंत भोगता, कित्याक तें आमकां तें मेळ्ळें ना म्हणून. अनरियलिस्टीक गोल्स म्हणटात. त्या वेळार आमकां ती आशा दुःखस्य कारण, आमच्या दुःखाचें तें कारण जाता. आनी आशा लोकस्य जिवनम, कित्याक मनीस हो आशेच्या किरण घेवनूच तो जगता. आज जरी वायट आसा तरी फुडाराक आपलें बरें जातलें ही आशा सदांच मनशाच्या मनान आसता आनी त्या खातीर ताका नवी उर्बा मेळटा. तो आपले कितलेय त्रास काडटा, कश्ट करता, कित्याक त्याच आशेन की फुडें आपलें बरें जातलें. ना आयचो दीस वायट आसा जाल्यार फाल्यां बरें जातलें. अशें जेन्ना आसता तेन्ना आशा हीच ताज्या जिविताचें ताका एक साथीदार कसो आसता. आनी तेन्ना ताजें सगळें जिवीत घडोवपाक बऱ्यो आशा जर दवरली आनी त्या भशेन ताणें जर कश्ट केलें जाल्यार तीच आशा ताजें जिवीत घडयता. म्हणटकर आशा लोकस्य जिवनम. सो दोन परस्पर विरोधी. सो वी शूड नॉट हॅव अनरियलिस्टीक गोल्स. आमी जर सारके नॉर्मल गोल दवरले आनी त्या भशेन कश्ट केले जाल्यार वी वील गेट द बेस्ट आउटपूट and we will be happy. Hari Om.